बोमुगच्या इष्टनो कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियळाक आयती जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक नमस्कार. कर्मेलीत याजकतावन मोगसो स्वागत. पास्का काळाच्या 5व्या हप्त्याचो मंगळार आमी पयल्या वचपाचेर नियाळ मुखारसून वरया. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 14 वळी 19 20 आनी 8 पर्यंत. तशें आसता अंतियोकू आनी इकोनियतावन थोडे जुदेव थंयसर आयले आनी तांणी लोकांक आपले कुशीन ओडलो. लोकान पाऊलाक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका शहरा भायर ओडून व्हेलो. पूण शीस ताचे भोंवतणी एकठांय जातच तो उठलो आनी परत्यान शहरांत प्रवेश जालो. दुसरे दिसा तो आनी बार्नबास देर्बेक गेले. पाऊलान आनी बार्नबासान देर्बेच्या शहरांत सुवार्ता परगट करण जायत्यांक शीस केल्या उपरांत लिस्त्राक, इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या अंत्योकाक ते फाटीं आयले. वाटेर आसता बावार्थांत तीर रावोंकू शिसांनी तांणी उत्तेजन दिलें. देवाच्या राज्यांत प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरजे अशें म्हणून तांणी तांकां बूद सांगली. हर एक सभेंत तांणी मालगडे नेमले आनी विश्वास दवरलेल्यांक मागणे आनी उपास करून तांणी सुम्या अधीन केले. उपरांत पिसिदिया प्रांतांतल्यान उतरून ते पंपिलियाक आयले. पेर्गेंत देवाचें उतर परगट कर्ण जातच ते आत्तालियाक गेले. शेकी थंय तावन दर्या वाटेन ते अंत्योकाक फाटीं आयले. येदोळपुर्यान संपयलेल्या कामाचे सुरवेर देवाची मजत मोगून तांकां समर्पीत केल्लें हांगा पावतच सभेच्या सर्व संद्यांक तांणी जोमो केलें आनी आपणा मोरिफात कितें सगळें देवान केलें तें आनी जुदेव न्हय आसलेल्यांकी कशें ताणें भावार्थाचें दार उगडलें हें तांकां विवरून सांगलें. थंय शिसा सांगाता ते जायतो काळ रावले. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. पळोवन न्ही भयणीनो, आयच्या वाचपातावन जायतीं लिसांवां आमी शिकयत तरी 2 लिसांवां हांव विंचतां. पयलें, आयच्या वाचपांत पाऊलच्या मिसांव कामा विशीं आमी आयकता. हांगासर म्हळां तो देर्बेंत सुवार्ता परगट केल्ले उपरांत लिस्त्राक गेलो, इकोनियाक गेलो, पिसिदियाक गेलो, अंत्योकाक आयलो अशें. उपरांत आत्तालियाक पळया. जायतीं नांवां आमी आयकलीं. भोवन न्ही भयणीनो, एका गांवांतावन आनी एका गांवाक देवाचें उतर परगट करीत, नव्या शिसांक शिकयत, थंयसर मुखेल्यांक नेमून भावार्थी जाल्ल्या शिसांक त्या मुखेल्यांच्या हातांत समर्पून पाऊलो मिसांव वावर करते आसा. भोवन न्ही भयणीनो, आज आमी
एका मिनिटानं हे सकड वाचून काढले. पण उडास दवरया, इतल्या सुला भायर पाऊलुचे मिसांग कांव जावंक ना. कित्या आधुनीक संवसारांत आसा तसलीं वाहनां वा संपर्क साधनां थंयसर नातलीं. पळया, फाटल्या दिसांनी आमच्या भारतांत इलेक्शन जाता आसतना सकाळी कडेन, दोनपरां कडेन आनी सांजेरे कडेन आनी रातये कडेन अशें आमचे मुखेली चुनाव प्रचाराक वेताले. आनी हें कशें साध्य जालें? जावं पुरो विमाना मुखांत्र, जावं पुरो हेलिकॉप्टरा मुखान. सकाळीं आमी हांगा आसां जाल्यार सांजेर आनी एका राष्ट्रान आसूंक शकता. तितले वेगान आमचे संपर्क साध्य आसा. पूण त्या काळार तशें न्हय आसलें. तांणी गांवांतावन गांवाक सोलून वचचें आसलें. आनी ह्या संदर्भार पाऊलो असलें एक लांब पोयण करता आनी केदना एका तो शेराक येता थंयसर जायतो वेळ तो करसिता. बेश्टें हाय बाय विजीट न्ही, एका दिसाची वा एका घंट्याची विजीट न्ही. बघार आमी समजून घेवच्या प्रमाणे एफेसूस शारांत 18 म्हयने तो रावलो. तशेंच कोरिंतांत 2 वर्सां तो रावलो. पळया, आमी बेगीनच मुग्दून वाचून मूग दिलें गांवची नांवां. पूण पावलूक तितलें सुलाभ नातलें. पांय वाटेन तो वेतालो आनी गेल्ले उपरांत त्या शारांत तो रावतालो. सुमार तेंप थंयसर रावून तांकां शिकयतालो. तांणी भावार्थान वाड अशें तो तांकां आदार दितालो. मात्र न्ही, येदळूच भावार्थान वाडिल्ल्या थोड्यांक मालगड्यांक तो थंयसर मुखेली जावन नेमतालो. हें जावन आसलें ताचें मिसांव काम आनी हें जावन आसलें ताचें जिवीत. पळय म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, हांगासर पाऊलुचें मिसांव काम वा आनी एका उतरान सांगयत ताचें भावार्थी जिवीत आनी ताचें सालतें जिवीत वेगवेगळें न्ही. वेगवेगळें न्ही. जें कितें ताचें सालतें जिवीत म्हूण आमी सांगता तेंच ताचें भावार्थाचें जिवीत. पळय, आमकां भावार्थी जिवीत म्हणटना जायते फावटी आमी चिंतचें आसा, सकाळींचें मागणें, सांजेचें मागणें, पवित्र सक्रामेंताक भेट, आयताराचें मिसाचें बलिदान, वर्सांत एक फावटी वा वर्सांत 4 फावटी कुमसार, वर्सांत एक रेतीर, नोवेना, जालें. भावार्थी जिवीत म्हळ्यार आमी थोड्या धार्मीक संगतींक सीमीत करता. इतलें केल्यार जालें, तितलें केल्यार जालें, आनी उरलें जिवीत दुसऱ्यांच. ह्या भावार्थी म्हूण आमी कितें सांगता वा धार्मीक म्हूण आमी कितें सांगता त्या जिविताक आनी म्हज्या चलत्या जिविताक कांयच संबंद ना. पळय, रेल्वेची 2 पाटी नीट लंबायेक वेतात, पूण खंयसरी ती सांगाता मेळटात गी मेळना. तशें जाता. धार्मीक जिवीत एका वाटेन, चलतें जिवीत एका वाटेन, कांयच संबंद ना. पूण म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, हांगासर पाऊलुच्या जिवितांत आमी पळोवचे प्रमाणे तसलें कंपार्टमेंट ताचें थंय नातलें. ताचें आख्खें जिवीतच एक भावार्थी जिवीत जावन आसलें. आनी त्या देखून खंयसर तो वेता थंयसर
देवाचें उतर तो परगट करता, न्हय मात्र उतरांनी, करण्यांनी, तांचे सांगाता रावून, तांकां शिकोवन, न्हय मात्र उतरांनी बगार तांच्या चलत्या जिवितांतच. ते देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, देवाचें उतर परगट करचें म्हळ्यार केवल उतरांनी सांगचें मात्र न्हय. एका व्यक्ती सांगता रावल्ल्या वेळार, एका व्यक्ती सांगता वेळ करशिल्ल्या वेळार ते आमचें हाजीरपणून देवाचें उतर परगट करचें एक साधन जाता. एका पिडेस्ताक भेट दिल्ल्या वेळार हांवें जायतें ताचे कडेन उलयचें म्हूण ना, पूण ताचे सांगता वेळ करचिल्लोच ताका बुजवण दिवंक पावता, ताका धैर्य दिवंक पावता, ताका बरवसो हाडूंक शकता. तसलें काम सा पावलून केलां. एक वर्तें सावन आमचें क्रिस्ती जिवीत क्रियाळ आनी उर्बेन जिवंक. दुसरें पळया, आयच्या वाचपांत आमी समजून घेवचे प्रमाणे पावलून केल्ल्या एका आजापाक लागून आनी ताणें जेजूचे नांवी सुवार्ता परगट केल्ल्या कारणाक लागून लोक कितें करता, ताका फातरायता. अंत्योक आनी इकोनियतावन थोडे जुदेव थंयसर आयले आनी तांणी लोकांक आपले कुशीन ओडलें आनी लोकान पावलूक फातरायलो. कित्याक फातरायलो? थंयसर ताणें तोंट्याक गूण केल्लो. आनी त्या वेळार तांचो लोक आमचे मदें देव आयला म्हणून तांकां सरपडोवंक मुखार धांवले. पूण पावलो म्हणलो, आमी देव न्हय, आमी देवाच्या नांवान केलां, त्या देखून आमकां आराधन न्हय, बगार देवाक मात्र आराधन करूंक तुमी फावो. आनी आतां देव म्हणून लेखलेल्या ह्या व्यक्तीक ते फातरायतात. पूण कितें जालें? लोकान पावलाक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका शहरा भायर ओडून व्हेलो. पूण शीस ताचे भोंवतणी एकठांय जातच तो उठलो आनी धूळ पापड न्हू, हांवें तुमकां परसून वरां सांगलां धूळ पापडचें म्हळ्यार कितें गे म्हणून. परत्यान शहरांत प्रवेश जालो आनी दुसऱ्या दिसा तो आनी बार्नबास देर्बेक गेले. पळोवन आनी भयणीनो, पावलो ताच्या मिसांव कामांत एक सुरो न्हय, ताका एक सपोर्टींग सिस्टम आसलें. सपोर्टींग सिस्टम म्हळ्यार ताच्या संतोशांत तशेंच ताच्या दुखांत, ताच्या जैतांत तशें ताच्या सुलवणेंत ताका आदार दितलो एक पंगड आसलो. ताका आमी सपोर्ट सिस्टम म्हणटा. एकाद्या वेळा अशें ताका सपोर्ट नातुल्लो जाल्यार ताचें मिसांव वावरू खंडीत जावन यशस्वी जातें नासलें. थोडी दृश्टांत हांव तुमकां दितां पळया. आयच्या वाचपांतच आमी समजल्ले प्रमाणे ताचे शीस ताचे भोंवतणी एकठांय जाले आनी तेन्ना तो उठोवन ताच्या मिसांव वावराक लागलो. मात्र न्ही, मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, खंडीत जावन फातरायलो म्हणटाना ताका घाई जाल्यात आसतले आनी खंडीत जावन ताच्या शिसांनी हांगासर तो सक्कड विवर दिवना जाल्यार ताका घरा आपण व्हरून ताचे गाई बांदल्यात आसतले, गायांक वखद केलां आसतलें. थोडो तेंप तो थंय रावल्ले उपरांत ताणें ताचें मिसांव काम मुखार सरलें आसतलें. पळया कशें ताच्या सांगात्यांनी ताका आदार दिलो. रोमाघरांक बरयलेल्या पत्रांत 1 अध्याय 12वी ओळ अशें सांगता की भोवकर्ण म्हाका आनी तुमकां आसा त्याच भावार्था उद्देशी आमी एकामेकाक घटाय आनी उत्तेजन जोडचे खातीर हांव थंय येवंक अत्रेकता. पळया, सांपावलो न्हू, खंय तावन उत्तेजन आनी घटाय जोडलें एकामेकाच्या सांगातपणांत.
रोमागरांक बरोवन तो म्हणटा, म्हाका एकामेका घटाय आनी उत्तेजन जोडचे खातीर तुमचे थंय हांव येवंक अत्रेकता. तर ताच्या मिसां वावराक उत्तेजन आनी घटाय खंय तावन मेळ्ळी? भावार्थी लोकां तावन, ताच्या सांगात्या तावन. मात्र न्ही, त्याच पत्रांत 16व्या अध्यायांत, त्या पत्राच्या अखेरेक आमी येता आसतना तो हर एकल्याचें नांव काडटा आनी त्या अध्यायाक टायटल अशें आसा, खासगी नामान. खासगी म्हळ्यार पर्सनल, वैयक्तीक. म्हणटना हर एकल्याचें नांव काडून तो तांकां नामान पाठयता. 1-2 नांवां तुमचे मुखार हांवें सांगचें जाल्यार, म्हजे 6 वरडी जावन जियेल्ल्या प्रिस्का आनी आक्विलाक म्हजो नामान दिया. म्हजो जीव वांटोवचे खातीर आपलो जीवूच रिस्केर घालूंक ती पाटी सरली नान. पळया, म्हज्या मोगाच्या एफेनेताक म्हजो नामान. आसिया प्रांत्यांत क्रिस्ताक सत्मानेल्या भितर तो पयलो. म्हजे सांगाता बंदेंत आसलेल्या म्हज्या दाईच्या भितरल्या आंद्रोनियाक आनी जुनियाक म्हजो नामान. पळया, म्हणटना कितें हांव सांगूंक आशेतां, तो एक सुरो न्हय. ताचे सांगाता ताका आदार दिवंक ताचे भाव आसले, भयणी आसले. भाव भयणी म्हळ्यार न्हय ताच्या आवय बापायची हेरां भुरगीं म्हणून, बगार भावार्थी क्रिस्त ती भाव आनी भयणी. पळोवन न्ही भयणीनो, ह्या एका अंशतावन, ह्या एका संगतीतावन आमी कितें शिकचें, कितें शिकचें? आमच्या क्रिस्ती जिवितांत जायते पोटी चॅलेंजीस आसात. कित्याक आमचें जिवीत तितलें सुलभायचें न्ही मात्र क्रिस्ती जिवीत आमचें सामाजीक जिवीत. आनी असल्या संदर्भार आमकां एकामेकाचो आदार गरज, एकामेकातावन उत्तेजन गरज. आनी ह्या संदर्भार आमकां एक सपोर्ट सिस्टम जाय. सपोर्ट सिस्टम जाय. सपोर्ट सिस्टम जाय जे म्हळ्यार आमी कितें करचें? एकामेकाक भाव आनी भयण म्हूण लेखून तो मोगाचो संबंद आमी बांदून हाडचे. मोगाचो संबंद आमी बांदून हाडचे. आमी मनीस एक सुरे जियोंक शकना, कुद्र्या बरी जियोंक शकना. कुद्रो कसो आसता? सगळ्यांनी उदक मोदें भुंय. म्हणटना संबंद ना, तशें जायना. त्या देखून आमी एकामेकाच्या संबंदांत जियोंक शिकचें. आनी संबंदांत जियोंक शिकचें जाल्यार सकडांनी येवन म्हाका आदार दिवचे म्हणून हांवें राखचें न्ही. बगार हांवें जावन हेरां थंय वचून तो मोगाचो संबंद बांदून हाडचे. तेन्ना ते म्हाका न्हय मात्र म्हज्या जैतांत, न्हय मात्र म्हज्या संतोशांत, बगार म्हज्या सलवणेंती, म्हज्या पिडेंती, म्हज्या एकसुरपणांती ते म्हाका सांगात दितले. आनी असलो संबंद, एक सपोर्ट सिस्टम हांवें बांदून हाडचे. पयलें घरा, उपरांत शेजारा, वाड्यांत, फिरगजेन मेळिल्ल्या सकडां सांगाता झगडोवचें, संबंद पाड करचो, हें बरें न्ही. हें क्रिस्तांवांचें लक्षण न्ही. बगार एक मोगाचो, उत्तेजनाचो, भाव बंदवपणाचो स्पिरीट बांदून हाडचें बारीच गरजेचें. त्या देखून मुखार भोवन न्ही भयणीनो, आज ही 2 लिसांवां आमी आमचे मुखार दवरया. पयलें हांवें सांगलें, आमचें भावार्थी जिवीत आनी सालतें जिवीत म्हूण 2 वांटे ना. बगार आमचें जिवीतच भावार्थाचें जिवीत जायचें. आमचें जिवीतच देवाचें उतर परगट करचें तसलें जिवीत जायचें. आनी दुसऱ्यान आमी एकामेका भाव आनी भयणी म्हूण लेखून आमी एक सपोर्ट सिस्टम आमचे सांगाता बांदून हाडचे. हर एकले सांगाता माया मोगाचो एकवटाचो संबंद हांवें रुपीत करचें. हें वर्तें मिसांव आमकां आसा. आनी ही 2 लिसांवां आज आमी जे शिकलेलीं आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी प्रामाणीक प्रयत्न करता आसतना तोच जेजू आमकां ताच्या कृपेन बरो. मोगळे जेजू, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केलाय आनी प्रत्येक जावन तुज्या उतराचेर नियाळ करून सांपावलूच्या जिवितांतलीं 2 लिसांवां आमी शिकल्या. ही लिसांवां आमच्या जिवितांत पाळूंक तूं आमकां आदार दी.
खरी एकले सांगता माया मोगाचो संबंद बांदून हाडूंक आनी त्या एकतरांत जिवंक. दुसरें, म्हजें जिवीतच एक भावार्थी जिवीत करून जिवंक तुजो आदार, बेसांव आनी सांगात आमकां दी. आज आमी करचीं सर्व कामां तुज्या बेसांवांनी बळ आनी अशें आमी सदांच तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तुजे खरेशीत सावन वाडोवंक तूं आमकां आदार दी. हो नियाळ आयकतल्या हेरांक धाडटल्या सकळांक प्रत्येक जावन आमच्या युवकांक, भुरग्यांक, ताका समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान बळ. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आतां आमी आईचें किर्तन मागया. श्लोक. तुजे भक्त सर्वेस्परा, तुजे राजवडकेची प्रतिश्ठा महिमा पसारतले. तुझे भक्त सर्वेस्परा, तुझे राजवडकेची प्रतिश्ठा महिमा पसारतले. सर्वेस्परा, तुवें रचलां तें सगळें तुजी स्तुती गातले. तुजे भक्त तुका दिनवसतले. तुज्या राजवडकेची महिमा वाकणतले आनी तुजी व्हड कृत्यां ते नावाडतले. तुझे भक्त सर्वेस्परा, तुझे राजवडकेचे प्रतिश्ठा महिमा पसारतले. अशें सोमेस्त मनशांक तुजी वर्तीं कर्तुवां आनी तुजे राजवडकेची प्रतिश्ठा महिमा कळीत जातली. तुजें राज केदींच न्हय आळवोवचें. तुजी राजवडकी संततेचे संततेक बाळतली. तुझे भक्त सर्वेस्परा, तुझे राजवडकेचे प्रतिश्ठा महिमा पसारतले. म्हज्या तोंडान सर्वेस्पराची होगलीक हांव गातलों. सगळे मनशाकूळ ताचें नांव वाकणतलें ससनाच्या ससनाक. तुझे भक्त सर्वेस्परा, तुझे राजवडकेची प्रतिश्ठा महिमा पसारतले. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भवन आनी भणिनो, कोरोना पिडा सगळ्यांतल्यान बरान वाडटे आसा. जायतो लोक ह्या पिडेन येदळूच अंतरला. जायतो लोक ह्या पिडेक वळख जाला. आस्पत्रेनी आसा, घरांनी आसा आनी परिस्थिती प्रत्येक जावन आमच्या भारतांत बारीच पाड आसा. ह्या वेळार आमी ह्या सक्कड पिडेस्त पसत मागता. सरिल्ल्या आत्म्यांक देव काकुळत दाखोवन आपणाच्या गोपान घेवन दी म्हणून आमी मागतना जे कोण ह्या पिडेन कश्टतात तांकां बेगीनच बरी भलायकी फावो जावन दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. ह्या नियाळ्या वेळार आमी ह्या पिडेस्त पसत सदां न्हीद मागतले हांव. तशेंच तुमी एकामेका पसत मागोवंक आमी तुमकां उलो दिता. कोवीड पिडेतावन कश्टतल्या पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळटाय आनी चलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दिता. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टातना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशी येता. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सगळ्यांक सासणीक जिवीत लाभय. कोवीड पिडेक वोकात कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानिनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. हें वॅक्सीन पिडे विरोध सुस्चांत यशस्वी जावं.
दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतां. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतिल्ल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्तांची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाची कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शापीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टांच्या आनी भुकेन आसच्या भावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबूं दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टतल्यांच्या बुजावणे पिडेन कश्टतल्यांक तुजी बुजावण लाबय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांच्या भलायके पिडेन कश्टतल्यांक सवस्काय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टतल्यां पासून विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भवन आनी भडिनो, आयचो दीस इंटरनॅशनल फायर फायटर्स डे. उजो पलवोंच्यांत कोण काम करता तांचे पासत नमियारला. तशेंच वर्ल्ड आस्थमा डे. आस्थमा पिडेंत कोण पुरा कश्टतात थंचो आमी उडास काडटां. तशेंच कोल मायनस डे. कल्लिद्दलू गणी हांगा कोण पुरा काम करतात तांचे पासूती हो दीस नमियारलेलो जावन आसा. ह्या तेसां पासून आमी प्रत्येक रितीन मागतां. ते सांगता जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटां. प्रत्येक जावन ब्रदर निकेश डिसोजा, कर्मेलीत, नेल तावरो, मुलुंड, मुंबई टाउन, हेराल्ड तावरो, अलंगार, मूडबिद्रे टाउन, मेगन रोड्रिगस, दुबई टाउन, मेलिंडा रोड्रिगस, दुबई टाउन, मोनिका लुविस, ठाणे, मुंबई टाउन, मोनिका तावरो, अलंगार, मूडबिद्रे टाउन आणि प्रेसिला वेगस, पेरमन्नूर, मंगळूर टाउन. तुमकां जल्मदिसाचे सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागतां. तशेंच लॅन्सी लुविस आनी विनिता पिंटो, पुत्तूर, आतां कुवेट टाउन. लाझरस प्रशांत मोंतेरो आनी लविना डिसोजा, कोप्पा, चिकमंगळूर टाउन. ऑस्वर्ल्ड आनी असुंता मोंतेरो, कुडुपू, मंगळूर टाउन. आज काजराचो दीस संभ्रमतात. त्या सांगता वेन्सी आनी सिंथिया फर्नांडीस, पारेल, मुंबई टाउन. काजरा जिविताची 25 वर्सां संपयतात. क्लिफर्ड रोड्रिगस आनी सुनीता नतालिया मोंतेरो, कुलशेखर, आतां दुबई टाउन. काजरी जिविताची 20 आनी 6 वर्सां संपयतात. रुडॉल्फ आनी लिल्ली सुवारेस, सस्तान, उडुपी टाउन. लग्न जिविताची 30 वर्सां संपयतात. हांकां आमी ह्या दिसाचे सुभाशय पाठयता. कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आनी तुमची कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमी मागता. तेच सांगता
आज फादर रायन पिंटो कर्मिलीत हासो व्हडदिसो दीस. सर्वेस्पर देव ताका ताच्या यासकी जिवितांत सर्व बेसांवांनी बरो म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. देवादीन एडविन लोबो मुंबय तावन आनी देवादीन जोकिम तावरो गुरपूर तावन हांकां सर्वेस्पर देव सासणीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. ह्या नियळांत भाग घेतलेल्या तुमकां सुमेस्तांक आमी बरो दीस मागता. हो नियाळ हेरांक धाडूंक विसरनाकात. जे कोणाक हो नियाळ वेळार मेळना सीदा आमचे तावन जोडूंक जाय. तुमी तुमचें नांव आनी गांव म्हाका वॉट्सअप करचें. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.